तारा आमच्या बुडबुड सुकारा बलिदान म्हणून घे देण्यादातारा उतर तुझे ऐकून आम्ही हल्या चिनिताचे तांदूळ आम्ही सम्या प्रेरित तुझे काम शिक्षा पत्निकेचा मागता तुझे बेसा प्रेरित तुझे काम शिक्षा पत्निकेचा मागता तुझे बेसा सर्वेच मोरा आमच्या मोगा दुस्तारा माकुळदारा आमच्या मोगा पोचणारा नीतीदारा आमच्या बुडबुड सुकारा बलिदान म्हणून घे देण्यादातारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो बाळूजूज ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो बाळूजूचे ह्या पवित्र थळार आमी आसाव आनी ताच्या पवित्र नांवान आमकां समेस्तांक ताची कृपा लाव दी म्हूण आमी मागता हे मिसाचें बलिदान आमी आतां भेटोवंक फुडें सरतना त्याच बाळूजूज ते ताची मजत आमी मागया आमची पातकां आमी वळखून घेवया आमच्या अस्कतकायेंत ताचें बळ सदांच आमी पळयशे ताची कृपा आमी मागया खालत्या काळजान सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावाक भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून मनान विसारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या बसत तुगे सदां संस्कार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थोया प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सरवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचताव ह्या जिवितांत ताची घटसाण साकून दादोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोषाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागताव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्राचो आरंभ भवार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्या देवाच्या लोकांक त्याच देवाच्या कशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान बरोवचें देवा आमच्या बापाची आनी समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभूं हरसिल्लो जावं देव आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सवें आमकां आसा त्या एकवटांत
सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कतावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विंचल्यांत. आमच्या वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाचीं भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यांत. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभशें केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावचें म्हणून ताचें योजन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां भोगसणें मेळ्ळां, आमकां सोडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमच्या वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू. आपले सगळे जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेरतावन केल्ले ते येवजणेचो गोट ताणें आमकां कळीत ताणें आमकां आतां कळीत केला. निर्मिल्लो काळ येतच सगळी सृश्टी, सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्ता थंय एकवटाक हाडच्यो, हिस्स ताची येवजण. देवाचें उतर हें. देवाची सर्वेस पोरान आपली सडवून कळी केल्या. सर्वेस पोरान आपली सडवून कळी केल्या. सर्वेस पोराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्या विचित्र. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र पावल्यान जैत ताणें आपणायला. सर्वेस पोरान आपली सडवून कळी केल्या. सर्वेस पोरान आपली सडवण कळीत केल्या. जनंगा उजेराकली नी ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घरण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस पोरान आपली सडवून कळी केल्या. सर्वेस पोरान आपली सडवून कळी केल्या. हालेलुया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हंसवार हंसत आनी हंस जिवीत म्हणटा सोमी. मुजे मरफात केल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू धर्मशास्त्र्यांक म्हणालो, हाय तुमकां तुमच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारिल्ल्या प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात. अशें तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तुमकां परतें मांडटा म्हण तुमी रुजवा दितात. कित्याक तांणी तांकां जिवेशी मारले आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. हे सदस्य देवाचे जाणवेन अशें सांगल्लें आसा, हांवें धाडिल्ल्या प्रवाद्यां आनी दमदुतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले. संवसाराचे रचनेत हांव वारयल्ले सर्व प्रवाद्यांचे रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तांत हांव वेदी
आणि पवित्र स्थानामध्ये जिबेशी मारल्या जाकरीच्या रक्तापर्यान हे संततीचेर बेस्तले. सतत हांव तुमकां सांगता ह्या सगळ्या रक्ताक हे संततेन जबाबदार जायचे पडतले. हाय तुमकां शस्त्रांनो, जाणवेच्या घराची सावी तुम्ही काडून दवरल्या. तुम्ही जावन भितर सरले नात आनी भितर सरूंक अपेक्षितेल्यांक तुम्ही सोडले ना. जेजू थंय तावन भायर सरन वेतस शास्त्री आनी फारिजेव ताचेर कठीण विरोध जाले. सबार संगते विशांत ताका उपराटी सवालां घालन ताच्याच उलोवण्यान ताका सांपडावन घालूंक कांयपणी मेळटा गी म्हूण ते पास मांडून आसले. देवाचे उतर हे बाळो जेजू ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सत उलयल्ल्याक सन्मान जाल्ले कांयपणी तुमी पळयला गी. सत उलयल्ल्याक सन्मान जावचे भारी अप्रूप आनी जावंकूच जायना म्हण येत. सत उलयल्ल्याक सन्मान जाता म्हळ्यार ताचें मरण मात्र. हे आमी पळोवन जाणा जाल्लें सत मात्र न्हय, आमच्या पुर्वजांनी कितल्यागी वेळा काळांनी घडोवन आयिल्लें सत. हाका एक बरें निदर्शन म्हळ्यार पवित्र सभेंत घडल्ल्यांचें एक घडीत आमी उदाहरण जावन घेवयेत. गॅलिलियो विशयांत तुमी आयकलां, आमच्या इस्कॉलांनी आमी शिकल्या त्या विशयांत. गॅलिलियो विशयांत ताणें कितें म्हळें गे म्हणून. गॅलिलियो म्हणालो सूर्य केंद्र जावन आसा आनी हेर सर्व ग्रहां भुमी सयत सूर्याच्या भोंवतणी येता म्हणालो. आनी त्या वेळार सगळ्या संवसारार वा पाश्चात्य देशांनी म्हणयत चडावत जावन बायबलाचो प्रभाव आशिल्ल्यान पवित्र सभा म्हणाली ना हें सत न्हय. कित्याक उत्पत्ती ग्रंथांत वाचता हांव भुमीक चड महत्व दिलां आनी भुमीचं केंद्र म्हणल्या परी थंयसर चित्रीत केलां आनी त्या देखून आमची शिकवण तशीच आसली. देखून पवित्र सभा म्हणाले जें कितें गॅलिलियो शिकयता तें सारकें न्हय. भुंयच सेंटर, भुंयच केंद्र आनी ताच्या भोंवतणी सूर्य आनी हेर ग्रहांय एक बोवाडो काडटात म्हणून. आनी गॅलिलियोक कोर्तीक हाजर केलें आनी ताणें सूख मागसय म्हळें. गॅलिलियो दुसरी वाट नासतना ताणें सूख मागली, सुखीदार म्हणून वळखून घेतलें आनी म्हळें वय हांवें सांगलें सत न्हय. पूण अशें म्हणटा की तो कोर्तींतल्यान भायर येतना तो दुसऱ्या लागीं म्हणालो खंय हांवें सुर्याच्या भोंवतणी भुमी घुंवता वा घुवना म्हूण सत सांगल्यार सांगनातल्यार ती घुंवची रावयना. आनी सबार काळ गॅलिलियोक ताच्या घरांतच बंदी करून दवरलो. ताणें भायर येनातले बरी, ताणें सत सांगनातले बरी, शिकयनातले बरी पळयलें. सुमार 300 वर्सां उपरांत पवित्र सभा हाचें सत म्हणून मानून घेता. जें कितें गॅलिलियोन सांगलें तें सत म्हणून 300 वर्सां उपरांत पवित्र सभा म्हणटा वय ताणें सांगलें सारकें सुर्या भोंवतणी भंय घुंवता. अशें हें बरें लक्षण म्हूण दिसता. कित्याक 300 वर्सां उपरांत जाल्यार पवित्र सभेन वळखून घेतलें जें कितें ह्या संवसाराचे नियम आसा, जें कितें ह्या संवसारांत दिश्टीक पडटा तें सगळें वेळा काळा प्रमाणे तें उगडापें जाता. आनी जें एक सत गॅलिलियोन सांगलें तेय सत म्हणून पवित्र सभा वळखून घेता. आनी ह्या कारणा पासत जावं पुरो आज पवित्र सभा द वर्ल्ड्स बिगेस्ट वा लार्जेस्ट इन्स्टिट्यूशन येदोळ पर्यंत लांबायेच्या काळाच्या अवधेक वाचून उरलें एक इन्स्टिट्यूशन आसा जावन आसा. कित्याक वेळा काळा प्रमाणे पवित्र सभेन जें कितें सतां आसात वळखूंक गळाय जाल्यार ती वळखून सतां सांगाता सोलोवंक प्रयत्न केला. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जेजू जुदेवांची हिस्ट्री भायर काडटा. जुदेवांच्या इतिहासा प्रकार जें कितें घडलां तें ताका उडास करून दिता. जेजू म्हणटा तुमी पळयलां, तुमच्या पुर्वजांनी कितें केलें तुमी पळयलां.
जावंक पुरो आबेलाच्या मरणातावन जाकारीच्या मरणापर्यंत आमी जाणा आबेलाक बलिदान पेटोवच्या वेदी कडेन जिवेशी मारलो आनी जाकारीक पवित्र पोरण्या सोल्ल्यांत उल्लेख केल्ल्या प्रमाणे जाकारीक टेंपलांतच बलिदान पेटयत आसतना जिवेशी मारलो आनी जेजू हें सांगतना स्नानीक जो हांव आजून जिवंत आसा नाजाल्यार ताका जेजू उल्लेख करता आसलो केदोळ पर्यंत इस्रायलांत प्रवादी आयल्या त्या सगळ्यांक जावं पुरो इजाया प्रवादी जेरेमिया प्रवादी आनी कोण प्रवादी तांकां एकच फत्र आयल्यात भांयक गेल्यात तांकां जिवेशी मारल्यात आनी हें जेजू उल्लेखन तांकां सांगता कित्याक तुमच्या पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले आनी तुमी तांचे फोंड बांदून आसात हांगासर जेजू सांगूंक सोदता कितें म्हळ्यार ज्या कोणें प्रवाद्यांक जिवेशी मारले ते मात्र डेंजर न्ही तांचे फोंड बांदून तांकां दुसऱ्या दिसा कोण भाग्यवंत हिरो म्हणून मानून घेतात तेय भारी डेंजर कित्याक म्हळ्यार तांणी पुर्वजांनी केल्ले सत तें फोट म्हणून तांणी दाखोवन दिलां की आमी आयच्या काळार पळोवयेत एका काळार आमच्या पुर्वजांनी सत सांगल्यांक जिवेशी मारल्यात आनी ताचे उपरांत सत ते आनीक सडीत मापान भायर येवचें नाका म्हणून कितल्याश्या जाणांक तांची मूर्ती उबे केल्यात तांकां विशेष मान गौरव दिवन तांचो दबाजो तांचें फेस्तां करन मनशाच्या काळजांत आनी मनांत ते मनीस बरे मनीस वय म्हणून चडन चड प्रचार दिवंक सुरू केला पूण ताचे सांगता कितें केलां की म्हळ्यार आमच्या पुर्वजांनी चूक केल्या म्हणून वळखूंक कोणी तयार ना आमच्या पुर्वजांनी तांची खुनी केल्या म्हणून सांगूंक कोणी तयार ना पगार हो मनीस सत उलयलो म्हणून आज हांवें सांगता पूण ताणें ताका कोणें जिवेशी मारलो कित्या खातीर मारलो हें कोणी सांगनात जावं पुरो गांधी विशयांतय तशेंच ताका कोणें जिवेशी मारलो कित्या मारलो तें आमी उलयना पगार आमी गांधीक महात्मा केला पूण ताचे फाटले आमच्या पुर्वजांनी कितें चूक केल्या हें वळखून तें सोमा करचे प्रयत्न आमी करते ना हेंच जायत्या सांतांच्या जिवितांतय जालें सांतांनी वापरावाद्यांनी केदळा सत सांगले तांचें ओपून घेवंक कोणायके मोन नासलें तांकां जिवेशी मारले पूण ताचे उपरांत ते मेले उपरांत तांचे फोंड बांदले तांची समाधी बांदली तांची मुर्ती केली तांकां मान दिलो आनी ताचे उपरांत तांकां आमी मान करूंक सुरू केलें पूण एक सत लिपोवन गेलें कितें म्हळ्यार आमच्या पुर्वजांनी तांकां कित्याक जिवेशी मारले हे सवाल आज जेजू आमकां नियाळ करूंक आपयता मात्र न्ही आमी पुर्वजांनी जें कितें चूक केल्या ती आमी मुखारून व्हरची न्ही ती थंयसर सोडी जाय आनी कितें सत आसा वळखून घेवन जिवंक प्रयत्न करूंक जाय म्हणजे जेजू आमकां उलो दिता जेजू इतलें सांगूंक एक कारण आसा कित्याक म्हळ्यार जेजू एका फरीजेवच्या घरा जेवणाक गेल्लो आनी थंय फकत ताणें हात पांय धुयनासतना जेवंक गेल्ल्या वेळार त्या फरीजेवांनी दाखयलें तें रियाक्शन पळोवन जेजू तांची सगळी हिस्ट्री काडटा आनी तांकां एक सत्राय दिवन सांगता जेजूक भायर गेलो जाल्यार जायतो लोक राखून आसलो जायतो सादो लोक कितेंच सडीत देवाच्या उतराची जाणवाय नासलो नियमशास्त्र जाणा नासलो लोक जेजूक पळोवंक आत्रेकतलो ताचे सांगात रावंक आत्रेकतलो ताचें उतर आयकूंक आत्रेकतलो ताणें केल्लीं आसर्यां पळोवंक आनी स्वता गूण जावंक आशेतलो हरिहरीनी लोक येवचो पळयतात जाल्यार हांगासर भोव थोडो लोक भोव थोडे जण जाणारे शिकपी शास्त्री फारिजेव हे देवाचें उतर जाणात नियमशास्त्र जाणात आनी नियमशास्त्र वाचल्या खंडीत जावन कळीत आसा मनशा पोत केदाळा येता आनी कितें म्हणून सगळें ते जाणात जाल्यारय जाणा आसोनी ते जेजू येताना वळखून घेनात देखून जेजू म्हणटा तुमकां जाणवयेची साबी दिल्या तुमकां देवाचें उतर कळीत आसा देवाचें उतर कितें सांगता मनशा पुता विशयांत जेजूच्या येण्या विशयांत कितें सांगता हें सगळें कळीत आसोनी तुमकां जाणवय आसोनी तुमी जावन हेरांक सांगनात आनी तुमी वळखून घेनात हें जावन आसा ही जावन आसा वर्ती सूख कित्याक दिल्ली जाणवाय समजनासतना जाय जाय म्हणून ती लिपोवंक प्रयत्न करचे आनी हे मोगाच्या भावांनी भयणी सताक लिपोवंक मारीस सुलभ जावंक पुरो थोड्या काळाक पूण तें सत एक ना एका काळार भायर येतास आनी भायर येजेस जावंक पुरो जें कितें स्थापीत सत कितें म्हण आसा एस्टॅब्लिश्ड ट्रूथ कितें आसा
ताच्या विरोध कोणें येवसोंक बारीच कश्ट कितें दुसरें सांगलें जाल्यार तें सारकें करूंक त्या मनशाक मात्र न्ही कोणाकी जावचें ना एक्सेप्ट करूंक बारी कश्ट आसात देखून आमी पळयता परिस्थिती मस्त बिगडोन वेते आसा आज मॅक्सिको नंबर 1 राष्ट्र कित्याक म्हळ्यार जर्नलिस्टांक जीव विशींत नंबर 1 राष्ट्र मॅक्सिको भारत कितल्या स्थानार आसा कळीत आसा की 26 स्थानार आसलें देंवन आतां 8व्या स्थानाक पावलो म्हळ्यार मॅक्सिकोक आनीक लागीं येते आसा म्हळ्यार आमी तसल्या एका देशांत जियेते आसा आमी कितेंय सांगूंक पुरो पूण सत उलयतल्या मनशांक नाश करच्यांत आमचो देशी मस्त लागीं आसा हें आमी समजून घेवंक जाय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सत सांगूंक थोड्या मट्टाक सुलभ जर तें सत दुसऱ्या विशयांत आसा जाल्यार मात्र सबार बोर्डी देशा विशयांत आमकां सत सांगूंक बारी खुशी सत सांगलें आयकूंक खुशी वा खंयच्याय मुखेल्या विशयांत खंयच्याय एका व्हड मनशा विशयांत खंयच्याय एका संस्थ्या विशयांत सत सांगलें आयकूंक आमकां सांगूंक दुसऱ्यांक सांगूंक बारी सुलभ आनी तें आमकां इजी पूण तें खंय आमच्या भितर मात्र त्या मनशा मुखार वचून सांगूंक कोणायकी धैर्य ना पूण तेंच सत हेरांनी आमच्या विशयांत सांगलें जाल्यार ताचो परिणाम सगळो उलटो रावता कित्याक आमकां सत म्हळ्यार पसंद ना आमच्या विशयांत सत सांगलें पसंद ना दुसऱ्या विशयांत सांगचें जाल्यार आमकां सुलभ आयकूंक आमकां खुशी आयकूंक उलोवंकी खुशी पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी आज जेजू आमकां सत इफ यू नो द ट्रूथ यू वील बी फ्री सत तूं जाणा जाशी जाल्यार तूं संपूर्ण स्वतंत्र जाताय म्हणटा देवाचें उतर मोगाच्या भावा आनी भयणी सत तें सत थोड्या काळाक तें दमून धरयेत थोड्या काळाक तें चिड्डून धरयेत थोड्या काळाक कोण सत सांगता तांकां कंट्रोल करयेत पूण एक फावटी तो मनीस मेलो जाल्यार सत सांगलो मेलो जाल्यार थोड्या काळान तें सत वयर येताच आनी एक ना एका काळार तें उक्तें जावन जें कितें सत आसा संवसाराक कळीत जाताच देखून आमी कितलें तें दांपून व्हेलें जाल्यार सोमी तें उगडापें करतलो किर्तनकार किर्तन पयलें किर्तन आमकां सांगता खोटे मनीस वाऱ्याक उबरमेच्या पोला बरी भाताची पोल आमी जाणाव ती आस उरतना ती पोल वाऱ्यार उबोन वयता ताका कांय अस्तित्व ना देवा मुखार खोट्याक खोटेपणाक केन्नाच अस्तित्व ना ते एका घडयेक आसा म्हणले बरी दिसोंक पुरो तें नास जावन वाऱ्यार वेता तसलें पूण नितीवंताची वाट देव राखता आनी नितीवंत मनीस मरोन गेलो जाल्यार ताची नीत संवसाराक ती कळीत जातली
तुझ्या भाऊ बहिणीनं म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आनी आमच्या पुस्तकाच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां ओबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता बरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचे सुरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ज्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितमेर तुका वाखणटा तारण मेळिल्ली तुजी परजा सरकार एका काळजान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवे येता तुका जय. ओं सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाता आसतना गाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्यात तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गोट परगटुया. तुझे मरण आम्ही समर्पता. तुझे पूर्ण जीवनपणाने वरकळता. तुझ्या येण्या आम्ही अद्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीठ पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबस तरुण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळेत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवारमरी देवाचे माये सांगाती सांजूचे तिचो पती भगवंत दमदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणूच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं.
त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुमयान शिकेल्ले मागण्यात आम्ही सांगता मेळोन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिनाका, वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुरवंत जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदारका खोळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोमय आसो. एकामेका सोम्याची शांती वांटून घेवया. देवाची शिरये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिरये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिरये संसाराचे पाप करतले आमची शांती दे. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी. सगळ्या संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. सुमयाक तरेचे म्हाका फोना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Jesu tuka
प्रार्थूया. प्रतिवंत बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हण तुवें येवचेले. ह्या तुझ्या मोगाच्या येवजणे पासत हो दिन वाचले सुयेजन संभ्रमोन जेजूच्या नांवां दाटपलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागताव. जेजूचे नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका सासनाक वाकणूक आमकां पावय म्हण आमी प्रार्थिताव. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. दायकन बसात. ऑक्टोबर म्हयन्यांत हांगासर जावंक आसच्या तिरसो विवर. ऑक्टोबराची 16 तारीख येवचो आयतार सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 3 वरां पर्यंत ह्या देव मंदिरांत सर युवा जाणां खातीर एका दिसाची रेतीर आमी आसा केल्या. युवा जाणां मातये वडिलांनी ह्या रेतीरेक येवेत. हे रेतीर सरून व्हरतात फादर रॉवेल आनी सांगाती. ऑक्टोबराची 23 तावन 26 4 दिसांची ह्या इगर्जेच्या वाठारांत 4 दिसाची रेतीर आमी आसा केल्या. ही रेतीर ब्रदर प्रकाश बँड्रा आनी फादर नॉयल मस्करेनस चलोवन व्हरतले. गेल्या त्या वर्सा जायतो लोक ह्या रेतीरेक आयिल्लो. ह्या वर्साय त्याच मापान लोक येतलो म्हूण आमी पाती येता. प्रत्येक जावन ह्या रेतीरे निमती तुमचो खंयचोय आर्थीक सहाय आमी आशेता. तशेंच कोणाकी स्पॉन्सर रावंक जाय तर जेवणाक वा दुसऱ्या खंयच्याकी तुमी आमच्या ऑफिसाक मेळचें. ऑक्टोबराची 30 तारीख सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत एका दिसाची कन्नडा भाशेंत रेतीर आसतली. ही रेतीर ब्रदर जोसेफ पोट्टा तावन चलोवन व्हरतले. तुमकां सर्वांक ह्या तिनूय रेतीरेंत पात्र घेवंक आनी तशेंच देवाचे बेसांवां जोडूंक आमी आपणय दिता. तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता आनी जेजू बाळकाची आशिर्वादां. सरू बी रावया. बाप आणि पोत आणि पवित्रत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धरता. देवाची गोडुका. प्रागाच्या बाळका जेजूचे नोवेना मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावचो म्हजो संतोष म्हणटा. सर्व तांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडाक गोंडकारान दैवीक वैस म्हणे नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्या शिकेलो जेजू मेस्त्री म्हणटा वाडलो. गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमचे ते सवा बाळ जेजू देव बारया. आयचो ब्रेस्तार प्रत्येक जावन सर्व काजारी जोड्यां पासत मातसो दीस म्हण आमी नमियेरता. ह्या दिसा हांगासर ह्या घडये आसच्या समेस्त काजारी जोड्यां पासत आमी मागया. लग्नाच्या जिविताक आपोवणें तशेंच कुटुंबाची जबाबदारी मानून घेवन काजारी जोड्यांनी जियेत आसतना तांच्या जिवितांत तेंचे सर्व ल्हान व्हड कश्ट ल्हान व्हड समस्या फूड करूंक एकामेकाच्या मोगान तीर रावूंक भुरग्यांक आपल्या दयेळेन वागोवंक बाळजेची मजत तांचे पासून मागया. जायत्या सणांनी बरें काम मेळच्या पासून मागोवंक आमच्या लागीं विनंती केल्या. जायते जण परगांवांत बऱ्या वावरा पासत थंयसर गेल्ले आसा. थोड्यांक काम मेळना. थोडे आनीक कामाचे सुज्ञेर आसात. तांचे पासून आमी मागया. विविध पिढे निमती कस्टमच्या आमच्या भाव भयणी पासत ह्या घडये मागया.
विविध रीतीने मानसिक शांती नसताना समाधान नसताना मनस्तापासून जिवितांत कितेंच जायना म्हणून कश्टांच्या भाव भयणी पासून ह्या घडये मागया. भुरग्यां पासून तुमी मागा. जे कोणी आमकां मागोवंक सांगलां आयच्या दिसा प्रत्येक जावन हांगासर येताना आमचो उडास करा, आमच्या पासून म्हाका आमच्या गरजां पासून म्हाका म्हण सांगलें आसा जाल्यार तांचोय आमी ह्या कडेन उडास काडया. ह्या कार्मेल कुड्यार वस्ती करच्या सर्व याजकां पासून भावां पासून आमी मागया. प्रार्थुया. हे भगवान जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी हाज्या भितरान उडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कळलो आसता. तुका फातीन उलो मारतल्या सुमेस्तांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सगळ्या मुश्किलां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें प्रतिनाका पूण वायट वळणांतल्यान काडून आनी देव सुफोत मनीस जालो. आमचे मदेची नमान मरे कृपेन बरले समेत तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव मन सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरी देवाची आमाप्यां खातीर करता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आनी देव सुफोत मनीस जालो. नमान मरे कृपेन बरले समेत तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव मन सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरी देवाची आमाप्यां खातीर करता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आनी देव सुफोत मनीस जालो. नमान मरे कृपेन बरले समेत तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरी देवाची आमाप्यां खातीर करता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळकाक मागणें. ह्या जपनच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचेर एका कोलतीचे दिश्ट घाल म्हण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतेन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुली. दासपण तुजी कुमोक आनी बसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुच्याक सदा सर्वता. आमेन. बाळू जेजून केल्ल्या सर्व उपकाराक आमी अर्घां दिवया. हे भो उदार बाळो जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हड उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुळथे आमी वर्णयतल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पाती आनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजेपणची इमाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी. सगळ्यो तुज्या पाटणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनातले देवीक म्हजो सोडून दीत. सब स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. बाळू जेजूचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यांत रावो आनी तुमकां वाट भरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सुवेची येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. Bersawang cerita, molekul
बेगीन तुझ्या सदा सांभाळतं आमचे समेर रावतू रक्षण घेऊन आमचे भितर रावतू सांभाळ मोरून आमची संगी येतो हातान चलून आमचे फाटल्यान रावतू राखून मोरून येचेसू बाळका नमन तुका येचेसू बाळका वंदन तुका बेसांव आमचे काल वाळे कर बेसन बेगीन तुझ्या